आमकां सगळ्यांक खबर आसा की हो जो डिस्ट्रिक्ट आनी सेशन्स कोर्ट आसा तो सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा आनी मेर्शे गांवांत पडटा. सो त्या कारणान आमी हांगा आयज मुद्दाम ऑनरेबल जजाक एक रेक्विजिशन दिवपाक आयिल्ली की हो जो लँड आसा जो त्यांनी कोर्ट बांदला तो खरो फार्मींग लँड. सो आमी तो लँड आतां फार्मींग सॅक्रिफायस केला म्हणून तांच्यांनी बी आमचे हे सॅक्रिफायस कन्सिडर करून आमचे जे यूथ आसा हांगा सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन तांकांय बी कितें तरी ताजे बेनिफीट मेळचे हे मागपा खातीर रिक्वेस्ट करपा खातीर आयज आमी हांगा मुद्दामून आयिल्ली आसा आनी आमी आमचे रेक्विजिशन जे आसा ते भितर दिल्ले आसा आनी आमकां हे रेक्विजिशन आसा जे आमी दिला आनी आमकां खात्री आसा की हे रेक्विजिशन कन्सिडर जातलें आनी जे आमचे यूथ आसा जे अनएम्प्लॉयड एज्युकेटेड यूथ आसा तांकां हेजे बेनिफीट मेळपाक जाय म्हणून आमी आयज हांगा मुद्दामून आयिल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता की हाजो इफेक्ट थोडो तरी आमच्या युथाक मेळटलो अशें म्हाका दिसता. टोटल कितले पोस्ट येयला ते? कितले 30 पोस्ट आयल्या. 30 पोस्ट येयला. जो कितें चिंतता तुमी की जे फार्मरान जे डोनेट केला जे सेल केला तांकां जाल्यार तांकां पयलीं मेळपाक जाय सांताक्रूजांक की तुमकां मतदारसंघाक ओवरऑल जे आसा तेंची बेकारी आसा तांकां जॉबाक मेळपाक जाय? अनएम्प्लॉयड युथाक मेळपाक जाय. ना फर्स्ट प्रिफरन्स कोणाक दिता तुमी? शेतकारांक दिता की तुमचे मतदारसंघाचे हांकां दिता तुमी? शेतकाराक तो इशू वेगळो आसा न्ही शेतकारांचो. शेतकाराचे जर कॅन्डिडेटांनी अप्लाय केला जाल्यार तांकांय बी कन्सिडर करचें आनी सेकंडली म्हणजे मेन म्हणजे तुमी म्हटलां ते सारकें की शेतकारांनी ज्यांनी सॅक्रिफायस केला तांच्या जर कॅन्डिडेट ती ऑलरेडी भुरग्यांनी किंवा कोणें हांगा अप्लाय केला जाल्यार तांचेंय कन्सिडर जावचें आनी बाकीचे जे यूथ आसा आमच्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन तांकां ताजे बेनिफीट सगळ्यात पयलीं मेळचे अशी म्हाका अपेक्षा आसा. तुमकां दिसना की हे मातशें लेट जाला म्हणून तुमी येयला म्हणून तो लॅटर दिवपा खातीर? ना हांव लेट जाला अशें म्हणना. बेटर लेट दॅन नेवर न्ही. ना हेच पयलीं जेन्ना हे कोर्ट येता म्हणून हांगासर कळयलें आमकां आनी कोर्ट जावन सुद्दां जेन्ना प्रमोद कामत सरपंच बशिल्ले तेन्नाय आमी पंचायतीन डिस्कशन करून अशें एक प्रपोजलय घातलेलें आसलेलें की जेन्ना तुमी कोर्ट हांगासर जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटल्यो जाता तेन्नाच ते आमी पंचायतीच्यान धाडलेले की आमकां एक आमकां थोडे तरी लोकांक तुमी प्रिफरन्स दिवचे. इट मे बी एनी ऑफ द वे. ते फाल्यां कोण सारन मारपी आसूं, हांगासर कॅन्टीन आसूं नाल्यार थंयसर भितर कितें नाल्यार झेरॉक्स मशीन आसूं कितें आसूं तें जेन्ना कितें गांवांत येता तेन्ना गांवाच्या लोकां खातीर कितें तरी जावचें म्हणून आमी आमचो मेमोरेंडम पयलीं दिल्लो आसलेलो. आनी आतां आमी परते तशेंच तुमी पळयत जाल्यार हांगासर सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितक्या लोकांक जॉब गावलेला तुमकांय खबर आसा. आतां वयल्यान स्टाफ सिलेक्शन जालां तरी ऑपॉर्च्युनिटीज जे शिकलेले कोण स्मार्ट आसा तांकां गावतात. तशेंच पूण हांगासर कितें आसा हे जे जॉब आसा ते टोटली तेंचे कडेन आसा आनी ते कितें तेंची क्रायटेरिया आसतलीच. पूण जेन्ना क्रायटेरियान आमचे सिलेक्ट जाले जर कितें मातशें वयर सकयल उरता जाल्यार तांकां मातशें कन्सिडर करचें आमचें गांवचें म्हणून इतकेंच आमचें हें आहा सांगपाचें. पंचायतीक कितें इन्फॉर्म केल्लें आहा वेकन्सी जे येयला हांगासर पोस्ट वेकंट पंचायतीक इन्फॉर्म केला? ना तशें कांय करूंक ना. पूण तुमी पयलीं ऑलरेडी लेटर केल्लें न्हू ताका लागून सगळ्यान पयलीं हांव आमच्या झेडपी जे आमचे गौरी कामत आसा ताका हांव थँक्यू म्हणटा की बरी इनिशिएटीव घेतली की तेणी आमकां दोगांकूय म्हाकाय सांगलें की आमच्या आयज मेर्शेचो पंच मेंबर आसा तयेश तसो प्रमोद कामतूय आसा तेणी आमकां इनिशिएटीव घेतली की आमी या वांगडा आनी हांव सांताक्रूज ब्लॉक प्रेसिडेंट भारतीय जनता पार्टी ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा चिंबळकां आमचो सरपंचूय आसा. ह्या इनिशिएटीव घेवन आमी आयज कोर्टा हाडले आसा आनी ते आमचे मागणी आहा ती आमी सांगलेली आहा म्हणजे डिस्कशन केलेलें आसा आनी इन्वॉल्व केलेली आसा. ते कन्सिडर जाता आमी पयले फुडें कन्सिडर कित्याक आयज भुरग्यांचो भरपूर डिमांड आसा की जे आमचे फुडें आयज येता जी जॉबा खातीर येता कित्याक आयज कोर्टान येयल्या त्या बाबतींत म्हणून हांवें आमच्या झेडपी कडेन डिस्कशन केलें आनी झेडपीन सांगलें आमी यो आनी एप्रोच जावया आमी आयज एप्रोच जाल्लेले आसा. म्हाका हेंय दिसता की आतां सिन्स ते आमच्या गांवांत आयिल्ले आसा सो आमच्या गांवांत हो इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट आयला म्हणजे कोर्ट आयला म्हणून म्हाका अशें दिसता की जर आमकां कितें ग्रेस मार्क्स बी आमच्या भुरग्यांक दिवं शकता जाल्यार तांणी जरूर कन्सिडर करचें आनी ते करचें. ओके, शेवटचो प्रश्न म्हाजो की तुमचे बरोबर लोकल MLA दिश्टी पडना कित्याक ह्या कारणा खातीर? तो आपल्या परीन आपलें काम चालू दवरलां ताणें. लोकल MLA कितें म्हणजे तो आपल्या हेणें आपलें काम करता आनी आमी आमच्या लेवलार आमचें काम करता. तांकां काय कन्सिडर करूं ना तुमी ते लेटर? ना ताजे कडेन सांगला ताजे कडेन उलयलें आमी आनी ताका सांगलां इन्फॉर्म केला. बरें.